तर हांव तुमकां दाखयता ग्राफ्टिंग आंब्याची कशी करपाची ती. पळया, बऱ्या आंब्याची एक फानी हाडपाची, अशी तेची पानां काडून उडोवपाची. ती पानां आसता पळय ती पानां काडून उडयली. आनी एक तुमकां आंबोली जाय, ती आंबोली आनी एक प्लास्टीक पिशवेची पट्टी आनी एक तुमकां जाय चाकू. चाकवान कितें करपाचें, हेका दोन सायडीनी तासपाचें. ही आंबोली हाडटा पळय आमी बऱ्या आंब्याची, कित्याक बाजारान गेले जाल्यार तुमकां सारको मानकुराद मेळना, दुसरेच आंबट हाडून विकतात कर्नाटकाचे किंवा आनीक खंयचे. कर्नाटकी आपूस मातसो आंबट गोड आसता, पूण आमकां तो आवडना. तशेंच आमकां आपुसाची तितली रूच ना. महाराष्ट्राचो आपूस आसा पूण तेजो तितली रूच ना. पूण आमकां जाय ते मानकुराद अस्सल जर तुमी करतले जाल्यार घरात करपाचें, विकतें हाडपाचें ना. विकतें तुमकां गॅरेंटेड मेळना. म्हणून एक बऱ्या मानकुरादाची खानी कोणा कडली मागून हाडपाची, कोणाचो आंबो बरो मानकुराद आसा तो. आनी एक आंबोली घेवपाची, तुमच्या खंयसरूय रस्त्यार पडलेली मेळटा, तांबडी पानां आसूंक जाय ती घेवपाची. आनी तिका कट मारपाचो आनी अशी करपाची. पळया, अशी केली आनी मदीं चिरपाचें, मदीं चिरलें आनी हांगासर वी शेपीन, वी शेप दिसता तुमकां, वी शेप, वी शेप केले हांवें, दोनूय सायडीनी तासले आनी ते तुमी अशें मदीं घालपाचें. बरी सायड खंयची आसा ती वयर मेरेन पावपाक जाय, सारकें तुमी तासला थंय मेरेन. पळया, इतले वयर मेरेन अशें पावपाक जाय आनी हे सारके एक सायड सारकी भरोंक जाय. दुसरी सायड ही अशी पळय ओपन उरल्यार जाता, दुसरी सायड एक सायड सारकी भरोंक जाय भितून. अशी भरली भितून सारके दोनूय त्याच खानयेच्या सालीक आनी हे सालीक आंबोलेच्या दोनूय मेळपाक जाय सारके. अशें घट्ट धरपाचें चिमट्यान, अशें घट्ट धरपाचें आनी मागीर पट्टी घेवपाची प्लास्टीक कसलीय पिशवेची आनी धरून घट्ट धरून बांदपाचें फूल हेका. ओके, चिमटो सोडपाचो ना तिचो, नाल्यार परत तिका तेची साल सेपरेट जातली. अशी घट्ट धरून बांदपाची. एडजस्ट करपाची जर फुडें फाटीं जाता जाल्यार, आनी सारकी एडजस्ट करून अशी बांदपाची. हो जर हें जर गाराप जालें तुमचें जाल्यार तुमकां अस्सल आंबो मानकुराद खावंक मेळटलो, ही गॅरेंटी तुमची तुमकांच. कित्याक तुमी विकतो हाडटा तो मानकुरादूच आसा काय आनी कसलो कळना तुमकां. ही सोपी टॅक्नीक यूज करून तुमी हें अशें घरा बांदपाचें, घरा कडेच बांदपाचें. 10 केल्या, 10 जर तुमी केली पयले फावट जाल्यार 7-8 मरतली, पूण 2 तरी तुमकां मेळटली. हे मागीर पोती घेवपाची, तितून माती घालपाची आनी हें पुरपाचें. हें पुरपाचें ना, हें तुमी बांदला तें हांगा मेरेनूच पुरपाची पळय, हांगा मेरेनूच. आनी हेका पाणी लागोंक जायना. अशा जाग्यार हे वयल्याक पाणी लागोंक जायना. सकयल तुमी पाणी घातलें जाल्यार चलता पिशवेन, म्हणून तुमी शेडीन बीन खंय तरी दवरपाचें. जो पर्यंत हें वयलें जितें जायना आनी ताका 22 दीस लागता जितें जावपाक. जितें जाल्या उपरांत आनी एक 15 दीस, म्हणून तो पर्यंत हेका पाणी लागोंक जायना. कित्याक हेका पाणी लागलें जाल्यार हांगासर तुमचें ग्राफ्टींग फेल जातलें आनी तें मरतलें. आनी तुमी शेडीन दवरपाचें, हेका उदीक घालपाचें सकयल, पूण वयर उदीक लागोंक दिवपाचें ना. आनी मागीर 2 म्हयन्यांनी भायर दवरपाचें. 22 दीस ते आनी एक 15 दीस, म्हणजे देड 2 म्हयन्यांनी सुद्दां दवरल्यार जाता भायर दवरपाचें. आनी तुमच्या घराक रेडी आनी तुमकां मानकुराद सारको अस्सल गॅरेंटेड तुमच्याच हातीन केल्लो खावंक मेळटलो. थँक्यू.